Praise the Lord. आनी ह्या वेळार म्हज्या बाब बांदो आमी जाणा जेजू येवपाचो लागीं आसा म्हणून. आनी जेजू म्हज्या बाब बांदो वन ऑफ दीस डे ह्या दिसांनी तो परत येतलो मोबाचेर. आनी तुमी पळयलां आसतलें म्हज्या बाब बांदो ह्या दिसांनी सगळी सायनी इतली गरमी जावन लोक मेलोलो आसा. युरोपाक फ्रांसाक साबार रस्त्यांचेर न्हिदलेलो आसा लोक. आनी हे जावन आसा क्लायमेट चेंज जावन आसा, सायन जावन आसा. एंड टायमाचेर जेजू येवपाचो आसा. आनी देव आमकोणे म्हजे बाब बांदो ह्या सायनी वरवीं उलयता. निमाण्या दिसांनी आमकां वेक अप कॉल दिता म्हजे बाब बांदो आमकां जिवे जावपाक. आनी आमी पळयता ह्या संवसारान कितले रेपी. तुमी पळयलां आसतना हाडल्या दिसांनी एका 13 वर्साच्या चेडवाक 32 लोकांनी दादल्यांनी एक धाकट्या चेडवाचेर तेका दवरून 5 हॉटेलांनी 32 दादल्यांनी तेका रेप केली. एक धाकटेच भुरगें आनी ते मेले म्हजे बाब बांदो. कितले रेपी जाता धाकट्या धाकट्या भुरग्यांक. कितले मर्डरी, कितले क्रिमी जाता ह्या संवसारान. आनी चिंत म्हजे बाब बांदो हें जर तर इतलेंच आतां इतलें जाल्यार चिंत म्हजे बाब बांदो रॅप्चर जावन ह्या संवसारान कितें घडचें ना तें. आनी तेका लागून म्हजे बाब बांदो हांव आयच्या दिसाक उलो करतां जसो जेजू जेन्ना तो फुरसाचेर वयतना ताणें आपल्या ओन पोरजेक एक शिडकावणी दिल्या. आनी तीच म्हजे बाब बांदो आमी आयच्या दिसाक पळयतल्यो. आनी लूक चॅप्टर 23 आनी वर्स 27. आनी जेन्ना जेजू फुरसाचेर वयतालो वतालो तेका मारूंक, and there follow him a great company of people and women, which also bewailed and lamented him. But Jesus turning unto them and said, Daughters of Jerusalem, weep not for me, but weep for yourself and for your children. पळयता जेजू इतले कुडीक तेजे इतले गाया पासून आसतना, इतलो तो तकलोलो पासून आसतना म्हज्या बाबा ही ऑल्सो तो दुसऱ्यांक केअर दाखयता. त्या वेळार कंपेशन दाखयता. इतले म्हज्या बाबा बांदो इतले आपणाची इश्टेज आसतना पासून तो दुसऱ्यांचे केअर घेता. दुसऱ्यांक तो शिडकावणी दिता, वॉर्निंग दिता. आनी जेजू म्हणटा म्हज्या पासत तुमी रडा नाका. तुमी तुमच्या पासत रडात आनी तुमच्या भुरग्या पासत रडा. आनी वर्स 29 सांगता, For behold, the days are coming in which they shall say, Blessed are the barren and the womb that never bare, and the pups which never give suck. Then they shall begin to say unto the mountains, Fall on us, and the hills to cover us. For if they do these things in a green tree, what shall be done in dry? जेजू म्हणटा म्हज्या बाब म्हणतो जेरुसलेमच्या दुआनो म्हज्या पासत रडो नाका. तुमच्या पासत आनी तुमच्या भुरग्यां पासत तांच्या पासत रडा. जेजू म्हणटा एक दीस येवपाचे आसा जेन्ना तो देवाक न्हय दोंगरांक उलो मारतले, हिल्सांक उलो मारतले आमकां साल्वार कर म्हणून, आमकां वाटाय म्हणून. नो देवाक. पळयलां म्हजे बाब बांदो जेन्ना मनशाक देव टायम दिता आपणाक सोदपाक, जेन्ना मनशाक देव टायम दिता जिवीत बदलपाक. आनी बायबल सांगता कोण सर्वेस्पराक उलो मारता तिल्ले सोडून जोडटले म्हणलेले आसा. पूण जेन्ना देव मनशाक टायम दिता आनी मनीस केअर करना तेन्ना म्हजे बाब म्हणटा देव जजमेंट येता तेन्ना, देवाचें जजमेंट येता तेन्ना त्या वेळार मनीस देवाक उलो मारूंक पावना म्हजे बाब म्हणटा. दोंगरांक आनी कोणाक आनी कित्याक. आनी जेजू म्हणटा म्हज्या पासत रडो नाका. तुमच्या भुरग्यां पासत रडा, तुमच्या गांवच्या लोकां पासत रडार, तुमच्या सिटी पासत रडार. आनी प्रॉब्लेम कितें जावन आसा म्हजे बाब ह्या लोकांचे ते सोजमताले आमी देवाची पोरजां देखून, देव आमचो देखून, अब्राहम आमचो देखून,
आणि आम्ही देवाची पोरज देखून इस्रायल देवाचो पोरज देखून देव आमचो मोग कोत्ता, देव आमकां प्रोटेक्ट कोत्तलो, देव आमकां राखतलो, अशें तेजे मोतीन थियोलॉजी आसली म्हज्या बाबडो. देव आमकां कितेंच करचें ना, कोत्तलो तो दुसऱ्या राष्ट्रांक. पूण जेजू ताका वॉर्निंग दिता म्हज्या बाबा, तुमच्या पासत रोडा म्हणजे तुम्ही रोडा रिपेंट जाया. टायम येवपाचो आसा जेन्ना एक दीस येतलो तेन्ना तुमकां टू लेट जातले आणि यू विल लूज ऑल, तुम्ही सगळे लूज जातले. आणि जेजू म्हणटा जर तर ग्रीन झाडाक कशें कोता, जेजू म्हणटा म्हज्या असल्यांक अशें कोत्ता जाल्यार जेजू जावन आसा ग्रीन ट्री जावन आसा जे बापाक फळां दिता पळय तें. जेजू जावन आसा झाड, इलस्ट्रेशन जेजू उलयता ह्या वेळार. जर तो ग्रीन ट्रियाक रोमकार अशें कोत्ता जाल्यार सुक्या झाडाचें कितें जावचें ना. आनी आमी पळयता म्हज्या बाब म्हणतो जेजू तिंगा सांगता त्या दिसांनी लोक रडोंक लागतलो. आंजडी आसता ती ओदीक बरी आसतली, जी कोणाक भुरगीं ना ती ओदीक बरी आसतली. कित्याक लागून आमी पळयता जेजू जाण आसलो म्हज्या बाब 70 AD म्हणटा भितर दीस रोमकार येवन इस्रायलाचें निसंडन करतले, धाकट्या भुरग्यांक जिते मारतले आनी म्हज्या बाब उणेशे मिलियन लोकांक धाकट्या भुरग्यांक आनी बायलांची पोटां कातरून भुरगीं ओडून काडून त्या वंटीर मारून इस्रायलचें निसंडन केलें आनी इस्रायलचें मंदीर लासून उडयलें. आनी आयज पासून इस्रायलाक मंदीर ना म्हज्या बाब. ही प्रॉफिस फुलफील जाली. जेजून सांगला पळय ती 70 AD म्हणटा पळय तेन्ना एक्झॅक्टली इस्रायलच्या लोकांनी रडोवं ना, इस्रायलच्या लोकांनी दूख धरूं ना, आपल्या पासत तो रडोवं ना आनी तेका लागून जजमेंट 70 AD येवन इस्रायलचो नाश जालो. आनी आयज हो देव आमकां पत्तून उलयता म्हज्या बाब. तुम्ही पळयला आसतलो जेजू सांगता त्या वेळार दे बिगेन टू से टू द माउंटन फॉल ऑन अस अँड टू हील कवर्स. अँड एक्झॅक्टली बुक ऑफ रेव्हलेशनान पत्तूनय हेंच घडटलें म्हज्या बाब. लिसन, बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 6 आनी वर्स 16 16 ओ 16 ओ 15-16 आमी पळयतले हांव थिंगा कितें म्हणटा पळय तें. And the kings of the earth and the great men and rich men and chief captain and the mighty men and every bond and every free man hid themselves in the den and the rocks and mountain and said to the mountains and rock, fall on us. Same like Jesus सांगलेलें आसलें तें. And hide us from him, face of him that sitteth on the throne and from the wrath of the Lamb. Wrath of the Lamb. पळयता म्हज्या बाब म्हणतो देव सदांच मनशाक वॉर्निंग दिता. आनी हे निमाणे दिसांनी वॉर्निंग जावन आसा म्हज्या बाब म्हणतो जिवीत बदलपाचें. आनी असलो दीस येवतलो म्हज्या बाब म्हणतो. आयज आमी पळयता मनीस गव्हर्मेंट मरता. बायबल सांगता बुक ऑफ रेव्हलेशन त्या दिसांनी म्हणटा सूर्य म्हणटा इतलो फुड्यान येतलो आनी लोक म्हणटा गव्हर्मेंट लोक मरोंक लागतले, आंग कुसोंक लागतले, आंगाक घाये जावपाक लागतले. इतली गरमी ह्या संवसारान जातली, लोकांक रावपाक जावचें ना म्हज्या बाब म्हणटा. तुम्ही पळयला आयज हो संवसार कितें एक हेल जावन आसा. आयज हो संवसार हो हेल जावन आसा. लिसन, बायबल आमकां कितें म्हणलेलें आसा तें. एक पाट म्हज्या बाब म्हणटा ह्या संवसारान रॅप्चर जाल्यार म्हणटोच तुम्ही पळयात म्हज्या बाब म्हणटा संवसाराचो हालत कितें जातलो ती. त्या दिसांनी म्हज्या बाब म्हणटा बायबल सांगता लोक एकामेकाक जिते मारूंक लागतले. चित म्हज्या बाब म्हणतो जो कोण जीव सांबाळटा तो जीव ओगडायतलो रॅप्चर जावन. जर तर तूं रॅप्चराक वचना जाल्यार बायबल सांगता बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 6 आनी वर्स आमी पळयता 4. And there went out another force that was red, and power was given unto him to take peace from the earth, and that they should kill one another. And there was given unto him a great sword. पळयला म्हज्या बाब म्हणतो लोक एकामेकाक जिते मारूंक लागतलो. वर्स्ट पनिशमेंट जावन आसा जसो इस्रायलाक घडला 70 AD हेज्यानय वर्स्ट जावन आसा म्हज्या बाब म्हणतो पनिशमेंट संवसारान येवपाचो आसा. त्या दिसांनी लोक एकामेकाक जिते मारतले म्हज्या बाब म्हणतो. आयज तुमी पळयले आसतले धाकट्या भुरग्यांक रेपी कोत्ता ते, इवन 5 वर्सांच्या 6 वर्सांच्या भुरग्यांक रेपी कोत्ता. त्या दिसांनी म्हज्या बाब म्हणतो संवसारान लोक रावपाक भितलो. लोक ह्या संवसारान रावंक चिंतना म्हज्या बाब म्हणतो. लोक ह्या संवसारान मरपाक चिंतलो. लिसन कितें म्हणलेलें आसा बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 9 आनी वर्स 6
आमी पळयता म्हजे बाबदो. In those days shall men seek death, and shall not find, and shall desire to die, and death shall flee from them. त्या दिसांनी लोक मरोंक चिंतलो म्हजे बाब. संवसारान कितें घडटा पळय तें. सुर्याक ह्या संवसारान अदीक फुडें येतलो, क्लायमेट चेंज जातले, लोक गरमेन मरोंक लागतलो, तेजे आंगाक घाय जावपाक लागतले. तुका माग घालना जाल्यार तुका पयशे मेळपाक ना, बँकेंतले कितेंच ना, जेवपाक ना, खावपाक ना, तुजे लागीं सगळें आसा तें त्या दिसांनी तूं लूज जातलो म्हजे बाब म्हण तूं. आनी व्हडवणाचें मरण लोक मरोंक लागतलो. आमी पळयता केन्ना व्हडवणाचे मोत्ता, जनवरां मोत्ता भुकेन, तेच भाशेन लोक मरोंक लागतलो म्हजे बाब. एक पार रॅप्चर जालें म्हणटूच. कित्याक मनशान देवाचें उतर सिरियस घेवना आनी देवाचें उतर ताणें आयकूना देखून. आनी तेका लागून म्हजे बाब म्हणटा आमी पळयता देव आयज आमकडे उलो करता, उलयता आमचे लागीं ताच्या उतरा वरवीं म्हजे बाब. जसो जेजू जेरुजालेम पासत सांगतालो म्हज्या पासत रडा नाका, तुमच्या पासत रडा, तुमी रिपेंट जाया, जिवीत बदलात. पूण ताणें जिवीत बदलूं ना. आनी कितें जावन आसा ती मनशाची प्रायड. आनी आयजूय हेंच जालेलें आसा म्हजे बाब म्हणटा. मनशाची प्रायडीक लागून मनीस म्हणटा तूं म्हाका सांगपाक कोण. मनशान सिरियस घेवना आयज म्हज्या बाब म्हणटा देवाचें उतर. पूण ज्या दिसा ट्रम्पेट आसता म्हज्या बाब मोबाचेर, इट वील टू लेट फॉर यू माय फ्रेंड. आनी तुजे लागीं कितें आसा ती गिरेस्तकाय, बँक बॅलन्स, तुजे लागीं कितें आसा ती फॅमिली पासून, यू वील लूज एवरीथींग माय फ्रेंड वन्स दट रॅप्चर टूक प्लेस. एक पार रॅप्चर जालें म्हणटच तुजे लागीं कितें आसा तें, तुजी डिग्री, PhD, तुका बँक बॅलन्स कितें आसा तें, तुजे फॅमिली, तुजो घोव, भुरगीं, तूं लूज जातलो फॉर एवर माय फ्रेंड. जर तर तुवें आतां मोच्च्या पयलो ओ रॅप्चर जावच्या पयलो देवाक तुवें सोदूंक जाल्यार. आनी तेच परी म्हजे बाब म्हणटा देव आयज तुका आनी म्हाका उलो करता जिवीत बदलपाक. हे देवाचें जजमेंट म्हज्या बाब आमकां दिश्टी पडटा. देव मनशा कोणाक जजमेंटांनी उलयता, ताच्या उतरा वरवीं उलयता, मनशा वरवीं उलयता. सबार हर तरेन देवा कोण वे आसा मनशा कोण उलोवपाक. आनी तेच आमी पळयता जसो जेजून ताका वॉर्निंग दिलेलें तुमी रडा म्हणून, पूण ताणें जिवीत बदलूं ना. आनी इस्रायलचो नाश जालो आनी ते जोय मय शिपडले आख्ख्या संवसाराक 70 AD म्हणटा तेन्ना. प्रूफ जावन आसा म्हज्या बाब. आयज पासून ताका मंदीर ना. तुमी पळयलो आसतलो इस्रायलाक मंदीर ना, तेच्या जाग्यार मुस्लिमांनी मॉक्स बांदलेले आसा, डोम ऑफ द रॉक. प्रूफ जावन आसा म्हज्या बाब बायबल रियल म्हणून. आज गळे तूं आसला जायत, आयज गळे तुवें देवाचें उतर सोडून पाद्रीचें आयकलां जायत. आय वील टेल यू माय फ्रेंड, रॅप्चर जाता ते दीस पाद्री चर्चींतले दाव मारतले. पाद्री चर्चीन आसचे ना, प्रिचर चर्चीन आसचे ना, दाव मारतले सोडून लोजन म्हज्या बाब म्हणटा भिरांतीन देवाचो जजमेंट. कित्याक एक पार रॅप्चर जालें म्हणून देवाचो राग ह्या संवसारान वतलो म्हज्या बाब. ट्रिब्युलेशन, बाउल्स, ट्रम्पेट्स, जजमेंट देवाचे. मनशाची मनीस रावपाक ह्या संवसारान भितलो. हो संवसार म्हज्या बाब म्हणटा एका हेलाचे परी जातलो म्हज्या बाब म्हणटा. खाडूक, दोलकाम, एकामेकाक मारप, घरान भितर सरप, देरां मोडप, कोण कोणाक कांयच करपाक ना, पुलिसांक कोण भिवपाक ना, लोक एकामेकाक भिवपाक ना. असलो वेळ बायबल सांगता म्हज्या बाब म्हणटा. दुयेंसांनी लोक मरप, जमीन आलोवन लोक मरप, असलो वेळ. आनी तेंच म्हज्या बाब म्हणटा एक्सोडस चॅप्टर 9 वर्स 20. आनी देव हिंगा वॉर्निंग दिता मोजेसा वरवीं. देव कितें धाडटलो, हेल स्टोन धाडटलो म्हणटा, उजो धाडटलो म्हणून. पूण फेरो आनी थोडो लोक म्हज्या बाब म्हणटा देवाचें उतर काना बैल्यार घालूंक लागलो, देवाचें फकाणां करूंक लागलो, तेजे काडीज हार्ड जाले आनी देवाचें उतर रिजेक्ट केलें. पूण थोडे जाण जे सिरियस जाले तेणें, फेराचे लोक आनी सभा लोक, ऑफिसर, सर्वंट फेराचे, ते हंबल जाले म्हज्या बाब म्हणटा. आनी तेणें देवाचें उतर सिरियसली आयकलें. लिसन कितें म्हणटा तें एक्सोडस चॅप्टर 9 वर्स 20. He that feared the word of the Lord among servants of Pharaoh made his servant and his cattle flee into the houses. And he that regarded not the word of the Lord left his servant and his cattle in the field. आणि कितें जालें, दोन तरेचे ग्रुप. जो कोण देवाचें उतर सिरियस घेयलें म्हजेसा वरवीं,
ताणें आपणाचें कॅटल सगळीं गोरवां बोरवां हाडलीं भितर कित्याक देवान सांगलेलें आपूण उसत हाडटलो म्हणून. आनी थोड्यांनी म्हजें आयकूना म्हज्या बाबण तूं. आनी कितें जालें, तेची गोरवां आनी सगळें लासून गेलें, लूज जालें म्हजें बाबण तूं. आनी तेच परी म्हज्या बाबण हांव खबर करचें पयलो. तुजे लागीं कितें प्रॉपर्टी आसा जाल्यार, तुका पयशे आसा जाल्यार, तुका नांव आसा जाल्यार म्हज्या बाबण एक पार रॅप्चर जालो, तूं झिरो जावन आसा म्हज्या बाबण तूं. हें सगळें आसूनी तूं लूज जातलो तुज्या जिवितान, आख्खेंच तुजें जिवीत पासून. आनी तेका लागून आमी पळयता म्हज्या बाबण तूं, नोवाच्या तेंपार नोवा तेका वॉर्निंग दितालो म्हज्या बाबण तूं. त्या तेंपार देवाचो जजमेंट येवपाचो आसा म्हणून, देवाचो पनिशमेंट येवपाचो आसा म्हणून. पूण त्या लोकांनी आयकूना. जशे फेराचे थोडे मनीस दारून काडजात जाल्यार तेच परी म्हज्या बाबण तूं नोवाच्या तेंपार दारून काडजाचे आसले. आनी देवाचें उतर ताणें सिरियस घेवना देखून. आनी देवान ताका सांगलें हांव म्हज्या पवित्र आत्मे वरवीं ताका कन्विक्शन हाडपाक ना, हांव ताका सोडून दितलो. आनी देवाचो आत्मो म्हज्या बाबण तुका सोडटा तेन्ना, कन्विक्शन हाडना तेन्ना तुका आनी होप ना, तुका आनी मोत ना देवाच्या फुड्यान येवपाक, देवाक सोदपाक. आनी बायबल सेड माय स्पिरीट शॅल नॉट स्ट्रायव. म्हजो पवित्र आत्मा ताका कन्विक्शन हाडपाक ना. टायम इज ओवर. नोवा आनी टायम ताका दिना. आनी ताका दिलो 120 वर्सां इज इनफ इनफ इनफ. बायबल सांगता गॉड क्लोज द डोर. आनी देवान म्हणटा देर दामले म्हणटा म्हज्या बाबण. आनी जेन्ना देव देर दामता ते कोणाच्यान उकतें करूंक जायना. पाद्रीच्यान, माद्रीच्यान, तेरसाच्यान, मिसाच्यान, कोणाच्यान खंयच्या प्रिचराच्यान, एनॉयटेड प्रिचर जावं आनी कोणूय तो जावं, कोणाच्यान तें देर उकतें करूंक जायना म्हज्या बाबण. जेन्ना देव तुका आपयता, यू हॅव टू गो माय फ्रेंड इन हंबल जावन. ताका लागून बुक ऑफ हिब्रू सांगता आयज तुमी ताचो ताडो आयकत जाल्यार तुमचे काळीज धारून करूं नाका. आनी त्या दिसा म्हज्या बाबण तूं नोवाचें कोणें आयकूना तितलोय लोक बुट्टेन मेलो, डिस्ट्रॉय जालो फ्लडान. ताचें घर, ताची प्रॉपर्टी कितें आसा तितली ते लूज जाले आनी सगळीं दर्याचेर मोडी म्हज्या बाबण तूं घाण. तेच परी म्हजी बाबण तूं जेजू अनेक स्टोरी सांगता. लोटाच्या बायलेची, लोटाच्या बायलेनूय म्हज्या बाबण तूं देवाचें उतर आयकूना. आनी देवान ताका सगळें वॉर्निंग दिलेलें, बाय सुवात तांकां हाडल्यान पडय नाका, कोणूच पडय नाका. आनी लोटाची बायल म्हज्या बाबण तूं त्या काळजान सगळी आस आसली ग्रेस्कायची. ती देवाच्या बारा, बिलिव्हराच्या बारा ती जियेताली. पूण ताच्या जिवितान कितें आसली, संवसाराची आस, ग्रेस्कायची आस. आनी देवाचें उतर ताणें आयकूना. सिरियस ताणें जेवणात देखून देवाचें उतर बायबल सांगता ती मिठाचो हांबो जावन उरली. आनी ही लूज माय फ्रेंड ऑल प्रॉपर्टी. तेजें कितें प्रॉपर्टी आसलें तें सगळें तें लूज जाली. ताचो कूड पासून ती लूज जाली. आनी जुडास इस्कारियो पयशांच्या आशेक लागून जेजूक ताणें इकलो तेन्ना ते पयशे तो हावपाक पासून पावूंक ना. वयल्यान तो गोव दिवन मेलो. आनी जुडास लूज हीज सोल फॉर एवर इटर्निटी. आनी तेच म्हजे बाबण तूं जेजू सांगता मार्क चॅप्टर 8 verse 35. Whosoever will save his life shall lose it, but whosoever shall lose his life for my sake and the gospel, the same shall save it. For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his soul? Or what shall a man give exchange for his soul? कितें दिवपाक जाता म्हजे बाबण तूं? एक दीस येतलो म्हजे बाबण तूं. It will too late. It will too late, my friend. जर तूं बायबल सांगता ते आयकून जाल्यार एक दीस तुज्या दोळ्यान तूं पळयतलो रॅप्चर जाता तो म्हजे बाबण तूं. लोक वाऱ्याचेर उबोन वयता पळय तो. आनी ओन्ली वे माय फ्रेंड, जर तर तूं रॅप्चराक वचोना जाल्यार तूं उरला हाली एकाच रिजनाक लागून. तुवें केन्नाच रिपेंट जावना, केन्नाच तुवें जेजूक मानून जेवना. ओ जेजू तुज्या जिवितान केन्नाच येवन तुका बदलूंक ना देखून. जो मनीस रॅप्चराक वचनासतना उरतलो ते सगळे अनगॉडली जावन आसा, अनबिलिव्हर जावन आसा. जाट जोड तूं बायबल आसा जायत, तुवें सगळें केलां जायत, तूं तेच कोता काय मिसा
वयता जायत ओ तूं बायबल आसता जायत, दुसऱ्यांक सांगता जायत, तूं प्रिचर जायत. पूण जर तर तूं रॅप्चराक वचना जाल्यार हें रिजन जावन आसा तुवें केन्ना जेजूक मानून जेवना. तूं मोतीन जेजूक वळखता जायत पूण जेजू तुज्या जिवितान केन्नाच येवना. आनी तेका लागून म्हजो भाव म्हणटा जेजू वॉर्निंग दिता, म्हज्या पासत रडो नाका. आयज जायत जाणां रडटा आमी जेजूच्या पासत. जेजूच्या पासत जेजू म्हज्या पासत खुर्साचेर मेलो. जेजू तुज्या जाग्यार हांव आसलो जाल्यार हांव मरपाचो, हांव तुजो मोग करतासो मी, अशी आमी दुकां रोयता जायत. पूण जेजू म्हणटा म्हज्या पासत रडो नाका, तूं तुज्या पासत रड. तुज्या पासत रड तूं पातकी म्हणून. तुज्या पासत रड तुवें देवाचे लॉ मोडले देखून. तुज्या पासत तूं रड तुवें देवाचे लॉ मोडून तूं गिल्टी जालोलो आसा देवाच्या मुखार. देवाच्या जजमेंटाक सांपडलेलो आसा. आनी तुका सुटका जाय, तुका सरोंडर जा हे जजमेंट आहलो. आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. आनी काबार करचे पयले म्हजो भाव म्हणतो भिरांकूळ दीस येवपाचे ह्या संवसारान. आयज गोळे तुवें सिरियसनेस घेवना जायत. हो बायबल एक दीस ह्या बायबलाचो वालोर कवतालो म्हजो भाव म्हणतो. आनी आयज गोळे तुवें आयकोना जाय बायबलाचेर, तुवें पाद्रीचें आयकलो जायत. आय विल टेल यू माय फ्रेंड, पाद्री चर्च सोडून धांव मागतलो चर्चींतलो जेन्ना देवाचें जजमेंट कमी जाता ह्या संवसारान. ओ पास्टराचें तुवें आयकलां जायत, फुटकिऱ्या पास्टराचें आयकलां जायत, फुटकिऱ्या प्रिचराचें आयकलां जायत. हे प्रिचर चर्चींतले धांव मागताले म्हजे भाव म्हणतो जेन्ना देवाचो राग ह्या संवसारान पडटा तेन्ना. कित्याक जरी तर ते पास्टर उत्ता हेजो प्रूफ जावन आसा ते फुटकिरे जावन आसा. कित्याक फुटकिऱ्यांक आनी अनसेव ओ डिसीव जाल्ल्या लोकांक होली स्पिरीट केन्नाच उबारचें ना रॅप्चराक. ओन्ली पीपल वील बी गो माय फ्रेंड फॉर रॅप्चर दोज हू आर रियली बॉर्न अगेन बाय द स्पिरीट ऑफ गॉड. जेवाच्या आत्म्यान जल्मल्या तोच लोक आनी ताच्या जिवितान फोडान दिश्टी पडलेली आसा पवित्र आत्म्याची. ओ पवित्र आत्मा येवन ताचें जिवीत ट्रान्सफॉर्म केलेलें आसा. असलो लोक रॅप्चराक वयतलो. नो तूं खंयच्या चर्चीन आसा म्हूण, तुवें उदकाचो बॅप्टिजम जेला म्हूण, तूं बायबल आसता म्हूण, तूं सबात पडटा म्हूण, जुईसाचें हेस्तां करता म्हूण ना. हितून कांय ना म्हज्या भाव म्हणतो. जुईस हे सगळें करून आयज फेनान गेलेले आसा. जेजू एकूच होप जावन आसा. दर एका मनशाचो जिवीत बदल बिफोर इट्स टू लेट. प्रेज गॉड.